ह्या कार्याचे सहपोषक Rohan corporation, Balmatta road, Bendoorwell, Mangalore. उजवाडपत्र Pandrale, Udupi DSS. Rupees 3000 cash prize sponsored by Hilda Castellino and family, Kulshekar. Lucky ball sponsored by Walter Lavina Rochelle Dantis, Kinnigoli, Barin. हप्त्याचे सवाल पोषक जावन आसा lightning paradise, Kankanady bypass road, Mangalore आनी दैवीक अमृत, मुयन्याळे. आमी दोगी शेजारा वेतांव काजारा, बायल भुरगीं ती रोसा केली येवनात घरा. केन्ना तरी शेजारा जाल्यार काजारा, सगळीं आमची पाटलम बाबा वेता त्या घरा, सगळीं आमची पाटलम बाबा वेता त्या घरा. नमस्कार, तुमकां समेस्तांक स्वागत. आमी दोगी शेजारा हर एक बुधवारा फोन करा इनामोरा अशें सांगून सांगून पावनशी आंकडे आमी भोव अपुरबायेन हांगासर संपयल्यात. 76 एपिसोडाक तुमकां समेस्तांक हांव स्वागत करते आसा. कोण लायव्ह पळोवंक आशेता तांणी टीव्हीचेर पळोवयेत. जर टीव्ही तेणें हेणें गडबड जाता, केबलांत थोडे पेटी खेळ खेळटात. 9 ते 10 वरां पर्यंत आमचे कार्यांसी ना म्हण मस्त शिन विचारते आसात आनी सांगते आसात. तांकां हांव सांगते आसा, ऑनलायनार तुमी पळया, मोबायलार तुमी पळोवयेत, ॲप्स डावनलोड केल्या जालें लॅपटॉपार पळोवयेत. www.daijiworld247.com, daijiworld247 म्हणजे 24/7 247.com हे लाईव्ह पळयतल्यांक म्हजें सुचन जावन आसा. तुमकां समेस्तांक ह्या कार्यक्रमाक स्वागत करते आसा ऑलविन दांती पर्नाल. बरें, 75th episode बरांतलो बरो जालो म्हूण जायत्या जाणांनी SMS केल्ले आसा, फोनां केल्लीं आसात, मेल केल्लीं आसात. तांकां समेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हण ते आसा. तुमी पाठिंबो दिल्ल्यानूच आमी युट्यूबांत अपलोड करून आज एक हप्तोय जावना सुमार 700 जाणां, 700 जाणांनी येदोळ व्यू केलां, थोड्यांनी डावनलोड केलां, बारी खुशी. आनी थोड्यांनी म्हणलें आसा त्या दीस 1.5 वर कार्यक्रम आमी केल्ले, लास्ट बुधवारा 1.5 वरांचे कार्यक्रम आमी सादर केल्ले. 1.5 वरांचो आसूं म्हूण तुमी सांगतात, पूण आमकां वेळाचो अभाव आसा. त्या दीस 75th platinum jubilee जाल्ल्यान आमकां अवकाश करून दिल्लो 30 मिनटां चडीत दिल्लो. त्या खातीर त्या दीस मात 1.5 वर आसलें. देवान बरें म्हळ्यार आनी तुमचे आशिर्वाद आसल्यार 100 आंकड्याक वय सेंच्युरी मारता आसतना खंडीत जावन 2 वरांचे कार्यक्रम दिवंक आमी प्रयत्न करता. आसूं, गजाली जायती आसात त्या मदेगात भोव सुपर हिट लायव्ह शो आमी दोगी शेजारा कार्यक्रम. आनी ह्या कार्यक्रमाचें मात्र आमी दाखोवच्या वॉट्सएप नंबराक तुमी सवालाक जवाब धाडचे. शुक्रारा डाम डीम डूम प्रसार जाता, तातूंत इंट्रस्ट आसली तांचे आन्सर, तांचे जवाबय तुमी आमच्या नंबराक धाडटात. त्या खातीर थंय दिल्ल्या नंबराक डाम डीम डूम ताचे आन्सर तुमी थंयसर धाडा आनी आमच्याक हांगासर धाडा. ते कित्याक म्हळ्यार नंबरां वेगवेगळीं आसात, तुमी फीड करा आमच्या नंबराक आमी दोगी शेजारा. ते जाल्यार कांय रगळे ना, ताका डाम डीम डूम म्हूण फीड करा आनी दायजी वर्ल्डाच्या लायव्ह नंबराक दायजी वर्ल्ड लायव्ह म्हूण फीड करा. 3 फीड करूंक आसतलें. ही जावन आसात गजाली. आनी मुखली 60 मिनटां आमची आनी तुमची, आमी दोगी शेजारा. बिंदास खेळया, बिंदास उलोवया. आज संपादकाक कुशीन उलोवंक आसा. हॅलो हॅलो, हांव जेसिंता पुत्तूर. जेसी बाय पुत्तूर तावन, पुत्तूर दायजी वर्ल्ड बरी येता की? हां, बरी जाता, बारी खुशी जाता पळोवंक. बारी खुशी जाता. जेसी बाय कितें करताय तूं? हांव हावज वायफ. हावज वायफ, मस्त काम करताय तूं. ना वय, मस्त काम करता. वय, हावज वायफ म्हळ्यार घरांत आसली होम मेकर म्हणचे. हांवें शब्द बदलला. तूं घर सांबाळणार, तुवें सांबाळल्यार मात्र घर चलता, नातर चलना. वय बा. न्ही गे? कितले जाणां आसात घरा? म्हाका एक पीजीन एक 10 जाणां आसात. वा, तूं पीजी चलयताय? हय. बरें बरें. पीजीच्या सक्कर भुरग्यांक आमी दोगी शेजारा पळोवंक सांग. इंग्लिशींतल्यान कोंकणी येता आनी हें पद सगळ्यांक आयकाय. जाय जाय जाय. तू सपना देताय, तू मौन खेळताय, पद आयक, पद आयक. मोगा तू प्रयास, तू सपना देताय, तू मौन खेळताय. पोद आयक बाय जेसी बाय पोद आयक तुका पोद दिला सवाल दिला हॅलो तुका एक पोत दिला मे पुत्तुरकरांनी सांगात मेळोवन एक अपुरबायेची कवळी काडली तांतू तूं सपोणांत येताय ते अपुरबायचें पोत आसलें तूं सोपणांत येताय ते खंयच्या कवळेंतलें पुत्तुरकरांनी काडली जेसी बाय कोणे म्हणलें म्हणून सांगायचें की कोणे म्हणलें म्हण नाका त्या कवळेचें नांव सांगल्यार बरो तूं सपोणांत येताय निर्मोणे आपालिपा कवळ्यांतलें पुत्तूर घरांनी काडलें देव बरें करूं जेसी पुत्तूर तुका पोद आयकोंक मेळोना म्हण हांव चिंता बोवापूय रूच तुका आसली देव बरें करूं अयो देवा मेस्काम पुस्काम जालें न्ही बरें मुकलो उलो आसा Jason Udupi hello Jason Udupi hello hello बाबा उडपी खंयसर आसा खंयची फिरगज तुका म्हाका एरमाळ तुका एरमाळ बरें कितें करून आसाय तूं हांव आतां सेकंड पीयूसी तूं आतां सेकंड पीयूसी घरा मम्मीन मासली कडी केल्या की वय बरें मासली तरवळ मासली येता आमच्या भुरग्यांक आली बांगडे आनी तारले मात्र गोत्तू एक हांगासर मासली धरून हाडल्या आमच्या प्रवीण तावरून ही मासली पळय की पळोवंक ती पटापटा गाली पटापट दिसता दिसता की टीव्हीर ना दिसना सोमा पळय की दिसले की ह्या मासलेचें नांव कितें मासली फोटो येवना ना फोटो येवना काल म्हणटाय साहेबा तूं ते फुलाद फुडलाद हय ताका कोंकणी नांव जाय म्हाका कोंकणी मोगरल्यांचें नांव नाका फुल्लादी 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 म्हणटात वागोळे म्हणटात सारकें नांव वागोळे तूं उडपी दिशेनी हांव उडपी दिशेन आमी फुडलाद म्हणटात ताका आमी फुल्लाद म्हणटा तुजें नांव करण्यान घालता हांव जेसन उडपी तूं आज बोणी केली वॉल्टर दांतीस हाणें दिल्ल्या अपुरबायच्या करण्यान देव बरें करूं रॉयस्टन बजपे कसो आहे कसो आहे धनिया तूं हुशार आसा की हुशार आसले बरी उलयना तूं आं हूं करताय येवंक खाता की ना गी कितें करताय तूं कॉलेजीक वताय कॉलेज येवचे बरी थाळो नारायण ना तुजो कोंकणी पत्रां वाचताय की वाचताय सेवक पत्राचो संपादक सेवक पत्राचो संपादक आमी हांगा तस्वीर घाल्या हो जावन आसा सेवक पत्राचो आतांचो संपादक हाचें नांव कितें क्लू दी काल क्लू दिवची तस्वीर घाल्या थंय आनी क्लू दी म्हणटाय तूं सेवक पत्र येता की घरा हॅलो आतां येना पयलें येतालें आं तुमी तुमी मागीर उलया तूं म्हजे लागीं मात उलय तुमी मागीर मागीर उलया सेवक आमी दोगी सजार कार्यक्रमाक ते जाहिरात जावन आमकां सांगा ते आसात वर्गणीभर कोंकणी वास ते जाल्यार संपादक कोण म्हूण कळटलो तो संपादक जावन आसा फादर डॅरील फर्नांडीस कापुचीन मेळाचे आसेसी प्रेस चलयतात देव बरें करूं हॅलो रिशल रिशल बेंदूर रिशल तू इंजिनियरिंग करताय समा ना ना सेकंड पीयू सेकंड पीयूसी करताय बरें तुका बूक वाचची सवय आसात की बा बूक ना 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 गी थंयसर एक अपुरबायेचो बूक पोरूस मोकळीक जाल्लो सेवाक प्रकाशनांत हो मोकळीक जाला आनी म्हज्या हातांत ही आसा सुमार 20 काणयो आसात हांगासर विडंबनात्मक ताका ललित प्रबंध म्हणटात वो बूक बरयल्ले सो फोटोय तुवें पळयलो थंयसर. हाचें नांव आसा, नांव कितें सांगयत की? गुत्तो ना आतां सांगयत की हांगा दाखयता हांव पळय. बुकार नांव आलें वयर परतून दाखयता पळय. आनी सडीत सांगल्यार तूं पार्शलिटी करताय चेडवांक म्हणटा थोडे म्हाका. ताचें नांव आसा हेरोल पियस. ताचें सारकें नांव आसा तें लिखणें नांव हेरोल पियस. ताचें नांव आसा ग्रेशन पियूस डिसिल्वा कुलशेखर सो तो रिशल देव बरें करूं बेंदूरचें तूं. हॅलो बरें आमी बुकांची आनी कवळेची तुमकां परिचय करून दिता हांव. हॅलो हॅलो लीना येरमाळ. वय लीना बाय वय वय कसाय बिसाय आनी बरो पिवन ताप आनी बरो बरो पयसो गेलो की? वय वय गे. हांसो कितें येतात लीना बाय तुका? काय ना अशें हांसो हांसल्यार मात्र भलायकी बरी उरता. हांसो मनोरंजन आनी ज्ञान दिवचे कार्यक्रमांच आमी दोगी सजारा. एक पोद ऐकया गे आमी. पोद ऐक पोद. रसला पायजण भिजून भिजून नाच तळ्यान पडला फातर लाराची मुदोस विंचून हाडला कांकण तडीर येवन न्हेस वतला मोगा पावस बुळबुळ्यांची रास गुंतून रसला पायजण भिजून भिजून नाच. तुज्या वेंगेंत अवॉर्ड विनींग कोळी सीडी आनी उतरां ही बरयल्लीं आसात फामाद कवी विल्सन कटील. हो गावपी आसा उडपी सोत. कोणें गायलें पद? लीना बाय हॅलो कोणा कडेन विचारताय? वेल्पी विल्पी विल्पी रिमेंबर्स उडपी केदळ आयिल्लो उन्नी ಎಂಚಿನ ಲೀನವೇ ಉಡುಪಿ ಸೋ ಆಸ ಉಡಿ ಉಡಿ ಖ್ಯಾತಿ ಸೋ ಕಲ್ಯಾಣಪುರ ಸೋ ಆಸ ಪ್ರಜೋತ್ ದೇಸ प्रजोत देसाचें नांव आयकलां गी? ना. आं ताचे ताचे एक तस्वीर पळय आपू टावंकर सेरी की करूंक पुरो. देव बरें करूं लीना बाय तुका. मुखार येता हांव विन्ना कोडिकल. विन्ना कोडिकल सगळें नांव तुजें विन्नान तुगे? विन्ना डिकोस्टा. विन्ना डिकोस्टा. कितें करता Vinna? House wife. House wife? House wife. वय गे. तुज्या ताळ्यांत म्हाका आवळुगी आवनुगी कळोना. House wife. कळ्ळें कळ्ळें आतां कळ्ळें. कोंकणी पत्रां येतात की तुमगेर? येतात. खंयची बरें येतात? संदेश. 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 ओके ओके. हांगासर एक तस्वीर येता पळय. हो एक पदराब एका पत्राचो संपादक राखणो पत्राचो संपादक. हाचें नांव कितें? गुत्तुना. फादर वलेरियन फर्नांडीस. देव बरें करूं विन्ना बाय. हॅलो हॅलो नांव आसा तुजें विजय बाजपे. हॅलो अय्यो देवा विजय बाजपे. वय हे बा न्हिदलाय गे? वय वय. ऊठ रे अण्णा ऊठ. आमी दोगी सजरा कार्यक्रम. वय इल्ली जीवसाण बर. बरें काल नुस्तें आज? नुस्त्या मासली. नुस्त्या मासली. खंयची मासली? बांगडे. बांगडे गे. एक हालें पळय. खुबे. एक खुबे गे? मारवाय खुबे. मारवाय खुबे. विजय बाजपे देव बरें करूं तुका. ही बरी गम्मत जाता व्हडलें आसलें उलोवपी आसल्यार. मेबल मेबल बाय. ओ हॅलो पडेल town. Hello hello कशी आसाय? आं हुशार. तुमी कशे आसा? बरो आसा. ताप आनी कांय आयलो की? ताप कांय येवना. जळारीचे कांय उपाय राहत की जळारीचे उपाय ना हे दोळ आमकां उलो केल्ले थोडे पटी ते तापान जाल्ले बरी उलयतात ना बा ना न्ही आमकां ताप आनी कांय येना आं तशें सुटसुटीत जावन फटाफट उलयचे आनी हांगासर हांगासर एक तस्वीर येता पळय सोमा पारकी पालपणस सोमा पारकी म्हळें कण्णारे कंडरू परंबरसी नोडू मेबल बाय पालपणस गी पालपणस न्ही ती ओंटा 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 ओके ओके सोलां करतात न्ही आं देव बरें करूं देव बरें करूं बरें येदोळ उलयल्ले थोडे जमेतात थोडे कुरवतात कित्याक म्हणून कळीत ना हांव आत्तां तांकां पळोवन येता तुमी खंय वचनाकात एक ल्हानसो विराम आमी दोगी शेजारा वेतांव काजारा बायल भुरगीं ती रोसा केली येवनात घरा केन्ना तरी शेजारा जाल्यार काजारा सगळी आमची पाटलम बाबा वेता त्या घरा सगळी आमची पाटलम बाबा वेता त्या घरा. स्वागत तुमकां समेस्तांक परत येवपी आमी दोगी शेजारा. आदल्या हप्त्यांत हांगासर बरें केळोवन रुपये 3000 रुपये व्हरून गेल्लो आसा पालाटकाचो आशीत ताका प्रफुल्लबायेन ते हातांतर केला. पयलो मोग कोळेची ख्यातीची अनिल पायस तो एक संगीतकार आनी ती हांगासर आयिल्ली आसा तिणें हातांतर केला पळोवन येवया. आमी दोगी शेजारा आच्या आदल्या हप्त्याचो विजेत आश्वीत पालरका तुका रास रास उल्हास. देव बरें करूं. तुमच्या वाहिनींत प्रसार जावचे सर कोंकणी कार्यक्रमां बरी टेलिकास्ट येता आनी तशेंच तुमी कोंकणीक दिवचो प्रोत्साह म्हाका मस्त बरो लागलो. तुमी अशेंच मुखार सुनोरा आनी सॅटेलायट टी व्ही चॅनल जावचे म्हजी आशा. देव बरें करूं दायजी वर्ल्ड आनी लांब जीव. बरें सॅटेलायट चॅनल जायजे म्हणून आमकां हें आशा आसा तुमचो पाठिंबो आमकां जायजे. आनी हांगासर आदल्या हप्त्यांत हांवें सवाल विचारलें आसा माणसोबणाक समर्पण दिल्लो तो आंकडो जावन आसलो सकट सवालां कलांगणा विशीं माणसोबणा विशयांत आसली. प्रस्तूत माणसोबणाचो अध्यक्ष कोण म्हूण जायत्या जाणांनी अध्यक्ष आनी गुरकाराक थंयसर पारकूंक सकोनांत सलवल्यांत. माणसोबणाचो गुरकार परमनंट तो बाब एरिक ओझेर आनी अध्यक्ष बदले ते आसतात इलेक्शन जाता इलेक्शन जाता. ह्या पडीचो अध्यक्ष आसा लुईस पिंटो आनी सारकी जबाब जायते जाणां धाडिल्ली आसा. लुई पिंत म्हूण आमी कोंकणीन म्हणटा जायते जाणां धाडिल्ली आसा आदल्या हप्त्यांत. आनी सोडतेर इनाम वेता लायटींग पॅराडायज हांचें जसिंत कोटिन्ना वामंजूर जसिंत कोटिन्ना वामंजूर लुई पिंटो म्हण ताणें सारकें सांगलां. दैवीक अमृत एक वर्साची वर्गणी वेता जास्मीन डिसोजा उर्वा आनी तशेंच नामान बाळक जेजू बेंजामीन डिसोजा पुत्तूर आतां मस्कत ताका वेता आनी तशेंच सेवक मेल्यून सिक्वेरा निर्मार्ग हांकां फावो जाता. बरें ह्या पावटीचें म्हळ्यार ह्या हप्त्याचें सवाल आसा. आज हो आंकडो आमी संपादकांक समर्पून दिला वेगवेगळ्या कोंकणी पत्रांचे संपादकांक समर्पण दिला आनी नव्या एका संपादकान नामान बाळोक जेजूचें सुंकण हाती घेतलां. हांची तस्वीर तुमी टी व्ही पडद्याचेर पळयतात. आनी येदोळूच 2-3 बूक तिणें भायर गेल्यात लोकांक अर्पिल्यात आनी ते नामान बाळोक जेजूचे संपादक जावन आसात. हांचें पुर्तें नांव कितें हांचें पुर्तें नांव कितें बरें कवी बरें बरोवपी आनी तशेंच यू टर्न हाका ते फामाद जावन आसात. प्रस्तूत नमन बाळक जेजू बिकर्नाकट्ट जावन करमलीत पद्रपांचें म्हयन्याळें प्रस्तूत जाता ताचे संपादक जावन आसात. वॉट्सएप नंबर तुमकां कळीत आसा दया करून ह्या वॉट्सएप नंबरांक आमी दोगी शेजारा म्हूण नांव फीड करा ते दोळा हाका मात्र ह्या आंकड्याक संबंद जाल्ल्याक आनी आमच्या आमी दोगी शेजारा ह्या कार्यक्रमाक मात मॅसेज येवन पावतात. आनी तुमी हांगासर येता आसतना दयकन प्रवीण तावराक फोन करा तो सगळी वेवस्था करता सगळी तुमकां प्रायज आनी दिता. 9980184340 9980184340 हें प्रवीण तावराचें नंबर जावन आसा. देव बरें करूं. एक खुशीची गजाल आसा नशिबाचो खेळ ताच्या उपरांत एक आसल्यार एक ना ही दोनूय कोंकणी फिल्मां तयार जाल्यात आनी अनेक कोंकणी फिल्म येता आनी तें ग्लोरियस आंजेलोर हे सादर करतात आनी तांचें ऑडिशन चलता येवच्या आयतारा डॉन बॉस्को हॉलांत ऑडिशन चलता सकाळी 9 तावन दोनपारां 1 वरां पर्यंत. ताका थोडे आर्टिस्ट जाय लीड रोल ते एक जाण दादले मनीस 28 तावन 30 वर्सां भितर आनी दोग जाणां स्त्रियो 23 तावन 25 चलयो. भुरगीं जायजे 2 चले जायजे तांची एज 12 वर्सां भितर आसाजे. दोगां चलयो जायजे चलयो भुरगीं चेडवां भुरगीं तांची एज 9 वर्सां भितर 10 वर्सांची चलतात. सपोर्टींग रोल आसा दादले जाल्यार 35 एज आनी स्त्रियो जाल्यार 30 भितरली. तुमकां कोणाक इंट्रस्ट आसा ग्लोरियस असो मॅक्सिम आसा ताका तुमी मॅक्सिम पिरेर ताका तुमी संपर्क करयेत वा glorious1995@gmail.com हाका तुमी मेल करयेत. देव बरें करूं. मुखलें कार्य आनी थोडीशी मिनट आसतात इल्लेशे वेगळी वेगळी धांवंक आसा सुटसुटीत जायचे म्हणून सांगलें हांवें आसा येदोळची कॉलर सक्कड इल्लीशी जमेले बरी आसली तशें आसूंक नजो हें कार्य आरामशें वचचें. हॅलो हॅलो जॅनेट कुलशेकर. वय कितें करता तुमी? हांव सर घरांत आसा मात स्कुलाचें ट्रीप करून आसा भुरग्यांक पळोवन. स्कुलाचें काम करते आसाय तूं? वय वय. बरें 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 बरें. पोद आयकोनची म्हणी सवय आसा की? आसा आसा. कोवळी काणून गी न्ही डिजेन कोणी घालता आसतना मात्र? ना ना म्हाका आयकोनची मात सवय मात म्हाका म्युजीक मात लायक तितलें. म्युजीक मात लायक. पळय हें पोद तुवें साबार पटी आयकलां तितलें सोबीत पोद हें आयक. पळया रायट. वॉल्यूम दवर. कपालार किळो कानार भांगरा कुळो पिशार म्हाका घालता तुज्या गाला वयलो फोंडकुलो केसार कळो कपालार टिळो कानार भांगरा कुळो पिशार म्हाका घालता तुज्या. हॅलो हॅलो. हां ह्या गावप्याक आयकली? हो गावपी कोण? एरिक ओजारी. एरिक ओजारियो हो जावन आसा पेर्मनूरचो आनी तो आसा फेलिक्स लसरादो. Okay okay Felix लसरादो. देव बरें करूं. जॅनेट बुकलो ताळो. हॅलो मेल्विन अंतोनी कट्टे. ಹಾಂ ಅಂತೋನಿ ಕಟ್ಟೆ ಅಂದ್ರೆ ಎಲ್ಲಿ ಸ್ವಾಮಿ? ಬಜ್ಪೆ. ಬಜ್ಪೆ ओके बरें. उबार दडावंक गेल्लो की तुका सवय आहा की उबार दडावंक वयची? हॅलो ना ना. ये तस्वीर पळय. कुर्ली. एक जाल्यार कुर्ली मस्त जाल्यार कुर्साची कुर्ली. कुर्साची कुर्ली सारकी जवाब. मस्त जाल्यार कुर्ल्यो मस्त कुर्ले मस्त तरावळ आसात. कडपा कुर्ले नंजी कुर्ले पेज्जी कुर्ले तेप्पी कुर्ले आनी मेंजी कुर्ली मेत्ती कुर्ली अशे कुर्लेचे मस्त आसात. मेल्विन तुजें नांव अंतोनी कट्टे हांगासर वेता सारकी जवाब सांगल्या तुवें. कुर्साची कुर्ली मस्त उण्याची नांवां पडल्या. आज मुकलो उलो जोशल नीरमार्गा. जोशल. हॅलो जोशल तुझे नाव? तस्वीर पळय तस्वीर पळय तस्वीर पळय. आता नाव सांग तुझे. टाटो. तुझे नाव सांग. जॉस्टन. जॉस्टन सारकी जवाब तुझी. जॉस्टन ताटो. 2 जाल्यार ताटे म्हणटात. मुकलो उलो आसा? हॅलो हॅलो hello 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 रॉयडन. हां खंय धांवन? हांव पणीर तावन. पुरा पणीर गुतू येता आज कितें एरमाल पणीर एरमाल पणीर कांय फिक्स केलां गी? टीव्ही सवाले मुणे करता की मस्त पटी तूं प्रोग्राम पळयता वॉल्यूम मुणे कर. आतां एक सॉंग घालता ते जाल्यार वॉल्यूम दी. पोद पोद आयक. आज पुणी तुका मुजो उगडास आयलो आसतलो थेंबो रावून रावून देवलो आसतलो. हॅलो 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 राव राव शे म्हाका बिंगरी म्हणटाय की तूं कोणा बिंगरी म्हणटाय की म्हाका कळना. हॅलो हॅलो गोत्त ना प्रवीण दयेकर कट कर हे कट कर सवाल विचारचे पयलेच गोत तुला. बरें ह्या आसा विल्सन केटेलची उतरां गोवपी क्लेमेंट फर्नांडीस आनी कोवली आसा केविन मिस्किताची. बरें मुकले मुकलो उलो Jacinta Valencia. Hello hello volume उणें कर जेसी बाय वॉल्यूम उणें कर. अयो देवा केले केले हा बारीक कस जाता ती आज. ना ना भायर पावस येता न्ही भायर पावस येता पूण भितर येवंक जाता. बरें ही मासली पळय कोण नांव कितें ते अंजल. अंजल म्हळ्यार इसोण. इसोण सारकी जबाब तुजी. तूं भितर पडली देव बरें करूं भायर वचो नाका पावस येता. इसोण इसोण जाय जाय भितर पडली तूं. आं ओके. मुकलो उलो वलेरियन मोनीस. तूं मात्र मोनीस तूं एकलो मात्र मोनीस आमी पुरा मनजाती. गांव खंय तुजो वलेरियन बाब? गांव गांव तुझे गांव ऊरू? गांव बाजोडी. बाजोडी बाजोडी ओके ओके बरें. टैलरिंग करना टैलरिंग. भारी बरें भारी बरें भारी बरें. आमी दोगी शेजारा आमी दोगी शेजारा कार्यक्रमांत हें एक पत्र स्पॉन्सर आसा पळय ताचो संपादक आसा हो पत्र आसा दैवीक अमृत आनी हाचें नांव आसा कितें? संतू बोटवाळ. संतू बोटवाळ. संतू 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 बंटवाळ गी संतू गी एक खंयचे एक सांग. संतू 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 आनी संतू ओमदेव संतू ओमदेव तुवें टायलर जावन कट करून केंगी पेस्ट केलें. बरो उलयता तूं देव बरें करूं. मुकलो उलो आसा विशाल बजपे. हॅलो विशाल बजपे. हॅलो हॅलो तूं आत्तां केल्लें न्ही रे अण्णा? वय वय वय. आतां परतून आतां परतून केलें गी? हॅलो वय वय. अयो देवा तूं म्हजे कडेन तूं उलय अण्णा म्हजे कडेन तूं उलय प्लीज. वय वय तुमी कशें आसात? हांव बरो आसा. पळय ते तस्वीर येता पळय हें सवाल तुका. ओके ओके हें काल सांग. एरल्यो एरल्यो एरल्यो. देव बरें करूं देव बरें करूं. ओके हॅलो बरें कॉल कट जाला. दयकर वीक्षका लागीं विनंती आसा एक तुमी ती सवाल उणें करा. दुसरें फटाफट म्हज्या लागीं मात्र उलया म्हणजे फोनार उलया मागीर टी व्ही पळया नातल्यार समस्या जातात. हो आमचो 76 एपिसोड हे फर्स्ट सेकेंड थर्ड न्ही आमी जायते पळय कित्याक म्हळ्यार ही प्रोग्राम रेकॉर्ड जाता युट्यूबार अपलोड जाता जायते जाण थंय जावन पळयतात. आज कामार आसले राटावळीन आसले मागीर पळयतात तांकां पळोवन बोर जावन असो बरें जायचे. त्या खातीर कार्यक्रम बरें करच्याक तुमची मिनात जायचे. मुकलो उलो मीना पिंटो बज्जोडी. हॅलो हे पोर ऐक मीना बाय. पोज ऐकलंय? ऐकले. हे पोज गैली गावपीण कोण? ही उतरां आसात एल्लेर ताकोड्याची. कोणे गायलें? कोण सिंगर कोण? शिल्पा. शिल्पा गे? शिल्पा न्ही ते अनिता, अनिता डिसोजा बेळा. ओके. मीना पिंटो बज्जोडी देव बरें करूं. हॅलो. हॅलो. नाव सांगा तुमचें. बेलरिन. बेलरिन. वय. बी फॉर बॅट. वय, बी फॉर बॅट. बेलरिन पडील. वय. कितें करता तुमी बेलरिन बाय? हांव इंजिनियरींग करता. तूं इंजिनियरींग करताय? ही मासली पळय सोमा पारकी एकच आन्सर करनाका. इंजिनियर तूं सांग. बांगडे. अय्यो देवा. फाटल्यान तुका पांपलेट पांपलेट म्हणून सांगून दिलें. ते पांपलेट न्ही बांगडे न्ही हाका बत्ती म्हणटात वा कांपी म्हणटात. बत्ती वा कांपी. कांपियो. देव बरें करूं. हॅलो. आशा मतायस कुंतल नगर. बरें हांगासर एक तस्वीर येता. हे मुंबय तावन प्रसार जावचे दोन पत्रां आसात, एक कुटुंब आनी एक दिवो. हो जावन आसा कुटुंब पत्राचो संपादक आनी हाचें नांव आसा हॅलो. वय वय आशा मतायस कुंतल नगर. वा तुका वस्तू लेट आयकत हे. गुत्तुना देवा. हांव एक 5 मिनट रावलो हांव गुत्त आसा म्हूण. हेनरी डी पावला, हेनरी डी पावला ताचें नांव आसा. देव बरें करूं. हॅलो. हॅलो. देव बरें करूं. तुमी हांगासर उलो केल्ल्याक. जुलियाना बिकर्ना कट्टे. हां देव बरें सांज दिवं तुका ऑलवेन. देव बरी सांज दिवं. हांगासर एक पोद येता, पोद आयक. हॅलो. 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 हां मासली आसा थंयसर. मासली पळय. लेपो. लेपो. आनी जुलियाना बाय तूं करण्या भितर पडली. Thank you. देव बरें करूं. हांगासर एक ल्हानसो विराम गाणी येता. पोद सांगून लेप दिला, लेपे बदलेक पोद घालूंक आसा ते सोदून येता. तुमी खंय वचनाकात, आत्तां येयलो. एक ल्हानसो विराम. आमी दोगी शेजारा वेतांव काजारा, बायल भुरगीं ती रोसा केली येवनात घरा. केन्ना तरी शेजारा जाल्यार काजारा, सगळी आमची पाटलां बाबा वेता त्या घरा. नमस्कार, स्वागत तुमकां Babita Pottur. Hello, good evening. Good evening. कशी आसाय तूं? हांव बरी हुशार आसा. कितें करताय तुमी? हांव इन्शुरन्स कंपनीन काम करता. National insurance. National insurance. ताच्या हाच्या फुडें तुमी कॉल केल्लो. एक पोद आयकया. बबिता बाय. हॅलो. पावस जोर आगी पुत्तूर? हां वय आसा. आतां जोर येता आगी? आतां ना. आतां ना गी. ह्या गौपिणीचें वळख म्हणी आसा गी, नांव म्हणी कळीत आसा गी? ना न्ही. ना गी. बाय राणी कोगोळ म्हणल्या ख्यातीची तिका बिरोध मेळ्ळें आसा. जॅकलीन फर्नांडीस म्हजे बरी पळोवंक इल्लीशी अस्कत आसा. देव बरें करूं. बबिता तुवें हांगासर दुसरे पटी कॉल करचें आसा. Hello. Winnie Paniyoor. Hello. Winnie Paniyoor. Hello. मासली कताय तूं? हांव बरी आनी तूं कसो आहाय? अय्यो देवा. पणियूर घरांक एक 4 पटी बंद करचे. ही तस्वीर पळय, ताचेर सवाल आसतले. आं जायत. हे कितें सांग? पाम्पलेट. पाम्पलेट एक आसा कितें? पाम्पलेटा. ये देवा सांगून दिलें कोणें? देव बरें करूं विन्नी, तुका हांगासर बरें प्रयत्न केला. हॅलो हॅलो, ग्लेन व्हॅलेन्सिया. वय ग्लेन व्हॅलेन्सिया. ताळो बदलेला आहे की? कले कोण बरं आसा तुझे सांगता? घरा मम्मी आंटी. मम्मी आंटी बरें. हांगासर एक तस्वीर येता पळय, वय एक संपादक. कोण हाचें नांव कितें? कोण हाचें नांव कितें? हाचें नांव सांग. हाचें नांव हांव सांगता. हाचें नांव हांव सांगता. आतां ताचें नांव आसा हेमाचार्य. खंयच्या पत्राचो संपादक तो? बरें, दायजी वर्ल्ड वीकली आसा. दायजी वर्ल्ड वीकली इंग्लीश हप्ताळें. देव बरें करूं, देव बरें करूं. बरें, तुमी मस्त जाणां सांगाता पळोवन एक एन्जायटी क्युरियोसिटी आसता. कित्याक क्युरियोसिटी म्हळ्यार फोन लागले म्हूण लागले म्हणटा आसतना तुमी म्हजें आयकोवचें की सायडीन बसलांचें आयकोवचें की त्या खातीर सुलाभ सवाल आसल्यार तुमकां जबाब दिवंक कळना. हॅलो हॅलो, बेन्नी दरे बायल. वय वय, काल नुस्तें बाये? नुस्त्याक आज आमकां दडया रे. बरें बरें, कित्याक कित्याक हांव विचारलें म्हळ्यार थोडे म्हणटात आमी दोगी शेजारान तुमी नुस्त्याक आले म्हणटात, कालें करताय म्हणटात. प्रोग्रामाचें नांव आमी दोगी शेजारा शेजारा उलोवचे बरी उलोवचें पडटा. आनी आज मासले विशेष मासले धरून हाडल्यात प्रवीण तावरोन. हांगासर तुका मासली दिना हांव. एक सोरोनाची उत्क्रांती आसता वयरी आसता पळय कालें. पळय पळय. कासव कासव. देव बरें करूं. बरी उलयताय तूं. तुजें नांव, तुजें नांव कासवा बरी करंडा भितर पडलें. बरें, हांव सांगून आसलो पयले पटी कॉल लागता आसतना ती खुशी जाता, ती जायजेच. कित्याक म्हळ्यार मस्त पटी ट्राय कर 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 तुमकां कॉल मेळचें. आनी कॉल मेळ्ळ्या उपरांत तुमी उलोवंक घुसपडचें नाका. सवकास उलया, कांय जायना. आमकां इतलेंच सवाल आमकां दिचें म्हूण कांय बंद दडना. हॅलो, एम्मी डिमेलो देरेबेल. एडविन एम्मी, एम्मी डिमेलो, एम्मी एम्मी देरेबैल. एम्मी डिमेलो देरेबेल. डिमेलो नाका सोड, एम्मी देरेबैल बरें बरें नांव. बरें, हांवें सांगलें मुंबयत दोन पत्रां येतात, एक कुटुंब एक दिवो. तातूंत दिवो पत्राचो संपादकाचो तस्वीर हांगासर आसा पळय. ह्या मानेस्ताचें नांव कितें? ताचें नांव उडास ना आतां. दिवो येता की घरा? लॉरेन्स कुएल्लो ताचें नांव आसा. लॉरेन्स कुएल्लो. देव बरें करूं. एम्मी देरेबैल एन तूं एम्मी डिमेल्लो न्ही? बरें, पावस आज भिरांकूळ पावस आसा थोड्या कडेन आनी त्या खातीर आमच्या आमचें प्रसार कितें म्हणटा ट्रान्समिशन कितें आसा थोड्या कडेन लेट पावता. स्पेशली उडपी एयर ट्रान्समिशन जाता तांकां, त्या खातीर इल्लेशें लेट पावता, थोड्यांक बेगीनच पावता. त्या खातीर 76th episode म्हणटा आसतना परफेक्शन एजें बऱ्या माट्टाक एजें कार्यक्रम, त्या खातीर तुमचे लागीं विनवणी आसा. आमी थोडे फावटी जोरान उलयता. कित्याक उलयता म्हळ्यार तुमचो ताळो आमकां आयकना, जायते डिस्टर्बन्स आसता. त्या उपरांत तुमी उलयतना स्पश्ट उलयल्यार बरें आसा. आनी त्या खातीर कॉल भितर येतना सांगता टी व्ही मुणे करा म्हूण, तुमी करनात, ते दोन पटी आयकता, त्या खातीर समस्या येतात. आनी पावसांत आषाढा आटी सुरवात जाता. आटी सुरवात जाता आसतना तितलेच रोग सुरवात जाता, माती आनी पुरो कुसोवनाच आसता. बरें, हॅलो, मुकलो उलो आसा. हॅलो, टीव्हीचो वॉल्यूम उणें करा. हॅलो, वॉल्यूम उणें केलो की? वय वय वय. नांव सांग आतां. कॉलिन गोंदेल तावन. न्हू तुवें करूं ना अण्णा, तरी बरी वळना तस्वीर लायन क्लियर ना. तस्वीर पळय, तस्वीर पळय. सांगतेर सांगतेर. हा आतां लायन क्लियर जाली न्ही गे. तुजें नांव? हांसो पळय तातूंत कळटा सत कितलें म्हूण. तुजें नांव आसलें कॉलीन सांगतेर, तुजें सारकें जवाब. हॅलो बरें, तरवळ संपादक आसात आनी हर एका हप्त्याक त्या संपादकान सक्कड साहित्य वट्ट करून दिवचें बारीक कश्टांचें. डायन कोलालगिरी. हां वय. Don. Hello. Don Kolalgiri. Hello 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 hello. हां सांग सांग. आमची माई पत्र संपादकाचें नांव कितें? आमची माई म्हणल्यार पत्र आसा म्हणून गोत आसा की? वता वता वता. देव बरें करूं. ग्रेशन, ग्रेशन आल्वारीस आसा ताचें नांव आनी ते राखण्याचे सहसंपादक जावन काम करते आसा. डॉन देव बरें करूं. कोडालगिरी तावन पयलें कॉल जायते तेंपा उपरांत. हॅलो ना मुकलो उलो ना हांगासर आनी थोडीशीं मिनटां उरल्यांत आनी ह्या कारणांतल्यान सगळ्यांक इनाम दिवंक आसा, सोडतीर काडूंक आसा. आठीचो म्हयनो, आठीचो म्हयनो म्हणटा आसतना एका काळार बाळी कश्टांचो काळ तो. आतां आठीडोंची दिना गाज्यांत एक खेळ म्हूण मजा जावन पावल्या. अल्बर्ट लसरारो. हांगासर एक तस्वीर येता एका संपादकाची, तस्वीर पळय मागीर जवाब सांग. वो खंयच्या पत्राचो संपादक? उजवाड, उजवाड पत्राचे. नाव आसा हांचें? मनारी बाब चेतन लोबो. चेतन कपोचीन. अल्बर्ट लासरादो अकरेचें तुजें सवाल आसलें आनी हांगासर तुजें नांव करंड्याक पडटा. बरें, सवालां जालीं म्हण चिंता, आमचो वेळय जालो आनी ह्या कारणांतल्यान सेकडांक भायर घालूंक आसा. एक उलो आसा थंयसर अर्जंट रेखाण येता. हॅलो हॅलो. आशा मात्र. आशा परतून केलें तुवें? एक तस्वीर येता पळय आशा, तस्वीर येता पळय, तस्वीर येता पळय. ना ही आज सांगचे बरें दिसना म्हाका. आं जाय, देव बरें करूं. वेळ जाला आमचो, म्हळ्यार थंय हांवें सांगलें ट्रान्समिशन इल्लें लेट पावता त्या खातीर वेळाक आमकां तशें करूंक जायना. सारकी जवाब आसा तारले ते आनी रुपये 3000 कालोवन कालोवन नेरावन काडचें जाल्यार तें नांव आसा मेल्विन अंतोनी गट्टे. मेल्विन अंतोनी गट्टे तुका इनाम मेळटा रुपये 3000. ताचे उपरांत आसा guest family shop Winnie Panniyur, Winnie Panniyur. ताचे उपरांत अल्बर्ट लसरादो मलायका, मलायका हांचें गिफ्ट वावचर मेळटा. अल्बर्ट लसरादो. रेड मोमेंट्साक मेळटा जॉस्टन निर्मार्गा, जॉस्टन निर्मार्गा. बरें, डोल्लो सोबुकाचा हासा हासकुळे जेसन उडपी. ताचे उपरांत नकरेचें आसा तूं सोबीत दिसताय कॉलीन बोंदेल, ती सोबीत दिसता. देव बरें करूं तुमकां समेस्तांक. आयच्या अंकड्यांत इल्लेशें तफावत जाल्या ताका खातीर आमी माफ विचारता, पश्चाताप पावता. थोडे कडेन करेक्ट पावना, आमचो ताळो पावना वा आमची तस्वीर तुमकां दिसोना. निरंतर पाठिंबो तुमकां तुमचो आमचे रासोंदी. येवच्या बुधवारा परत मेळया. तळ पर्यंत हसून रावा, कुशीन रावा, बिंदास रावा. नमस्कार. आमी दोगी शेजारा वेतांव काजारा, बायल भुरगीं ती रोसा केली येवनात घरा. केन्ना तरी शेजारा जाल्यार काजारा, सगळीं आमची पाटलम बाबा वेता त्या घरा. सगळीं आमची पाटलम बाबा वेता त्या घरा.